नमस्कार. आज आम्ही प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा ज्या वतीन एक रिप्रेजेंटेशन दिवपाक आयिल्ले डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाक. रिप्रेजेंटेशन म्हादयच्या बाबतीन आसलें. आमचे रिप्रेजेंटेशन आमी अशें म्हणटा की सगळे स्कूल गव्हर्मेंट एडेड अनएडेड कॉलेजीस जे कितें डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशनाच्या अंडर येता त्या सगळ्या स्कुलांनी म्हादयचे बाबतीचें रिप्रेजेंटेशन जें आसा प्रेजेंटेशन जें आसा तें करचें. पयर आमी डॉक्टर कॅप्टन नितीन धोंडाचें प्रेजेंटेशन दवरलेलें. तें प्रेजेंटेशन इतलें बरें आशिल्लें आनी इतलें सुटसुटीत समजतालें की समजा म्हादय डायवर्ट केली जाल्यार कितें जातलें गोंयचेर परिस्थिती आनी एकूण वेस्टर्न घाटाची परिस्थिती कितें जातली ती ताणें बरे भशेन समजयल्ली. आतां ही गोश्ट जी आसा पळय ती सगळ्या भुरग्यांक स्कुलांतल्या भुरग्यां पासून सगळ्यां पर्यंत खबर आसूंक जाय. भुरगीं आसतलीं, स्टुडंट्स आसतलीं, टिचर्स आसतले, एडमिनिस्ट्रेशन आसतलें, हें सगळ्यांक हें खबर आसूंक जाय. ताका लागून एक प्रेजेंटेशन तशें. तेच्या भायर म्हादयचे बारीक बारीक कार्यक्रम जे आसा फॉर अवेरनेस ऑफ म्हादय डायवर्शन जाल्यार कितें जातलें हें सगळें डिपार्टमेंटान घडोवन हाडचें अशें एक रिक्वेस्ट घेवन आमी आयिल्ले. आमी एक निवेदन दिलां तांकां. डायरेक्टरान अशें म्हटलां की स्कुलान दाखोवच्या पयलीं आमकां तें प्रेजेंटेशन दाखया. सो तेंच्यांनी सांगलां की एसेंब्ली जावन एक टायम दिता, त्या टायमार तुमी यात आनी प्रेजेंटेशन आमच्या स्टाफाक आनी डायरेक्टराक दाखोवचें. सो तेच्या नंतर ते सर्क्युलर जर काडपाचें आसा जाल्यार काडटले. अदरवायज तेंच्यांनी म्हटलां की इंडिपेंडंटली तुमकां आसा तुमच्या स्कुलान वचपाचें आसा प्रेजेंटेशन घेवन जाल्यार तुमी अवश्य वचूंक शकता. आमी ताका ऑब्जेक्ट करचें ना अशें डायरेक्टरान आमकां सांगिल्लें आसा. आमी म्हादय जो विशय जो आसा तो म्हादयचो विशय तळागाळाक पावोवपाचो प्रयत्न 2019 पासून करतात. वेगळे वेगळे उपक्रम आमी राबयले आनी तातूंतल्यान म्हादय मॅक्झिमम लोकां पर्यंत पावली, गोंयच्या तळागाळाक पावली. आज आमचें अशें म्हणणें आसा की भुरग्यांक जे स्कुलांतले भुरगे शिकता तांकां उदकाचें इम्पॉर्टन्स, म्हादयचें इम्पॉर्टन्स आनी म्हादय ना जाल्यार गोंयचेर परिस्थिती कितें जातली आनी वॉटर क्रायसीस जे आसतले ते वॉटर क्रायसीस कशा पद्दतीन फुडल्या 10 वर्सांत तयार जातले हें आयजूच भुरग्यांक कळूंक जाय. सो दॅट त्या विशयाचेर भुरगे काम करपाक लागतले असं आमचें एक म्हणणें आसा. त्याच बरोबर आमचें अशें म्हणणें आसा की प्रत्येकाक कळ्ळ्या शिवाय ह्या सरकाराक कळचें ना की म्हादय वाचोंक जाय सिरियसली म्हणून. सो तोय आमचो एक प्रयत्न आसतलो की सरकारा पर्यंत हें सगळें पावचें. प्रेजेंटेशन जें आसा तें सरकारा पर्यंत पावचें, सगळ्या आमदारां पर्यंत प्रेजेंटेशन पावचें असो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी ताका लागून आज आमी पयलो स्टेप हो अशा प्रकारचो एक स्टेप घेतला की डायरेक्टराक येवन आमी रिक्वेस्ट केल्ली आसा. म्हादयचें आमी आतां पर्यंत जें आंदोलन जें आसा जें 2019 पासून चालू जालें, जें आमी रस्त्यार येवन आंदोलन, कोर्टान एक भाग चालूच आसा जो म्हादय बचाव आंदोलन हे म्हादय बचाव अभियान हाज्या मार्फत निर्मलाताई सावंत ही केस जी आसा सुप्रीम कोर्टान लडयता. राजेंद्र भाई केरकर हेही म्हादय बद्दल सगळ्यांक अवेरनेस जे आसा ते करीत आसात. तांचे पेपरांचेर लेख येतात. तांच्यांनी अवेरनेस कार्यक्रम भरपूर गोंयभर केल्ले आसा. पण खंय ना खंय तरी एक मदीं गॅप जो आसा तो उरता. कारण जनरेशन जें आसा हे जनरेशन गॅप आमी जो म्हणटा, काही भुरग्यांक आतांच्या भुरग्यांक काही जे सद्यस्थिती कितें चल्ल्या ती लक्षान येना. ताका लागून सगळ्यांत म्हत्वाचो जो विशय आसा तो उदकाचो विशय आसा. कारण अशें म्हणटात की फुडें जर कितें झगडी जातली किंवा वॉर जालें दॅट वील बी ऑन वॉटर. आनी म्हादय ही एकच नदी जी आसा ती आमकां पिवपाचें उदक दिता. ताका लागूनच आमी म्हादयक आमची आवय किंवा लायफ लायन ऑफ गोवा म्हणटात. हो विशय सगळ्यां पर्यंत पावचो आनी खास करून भुरग्यां पर्यंत पावचो. कारण भुरग्यांक ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर त्या कवळ्या मनाचेर तांकां लक्षान येवपाक जाय बाबा हो विशय कितलो सिरियस आसा तो. कारण आमी अशें म्हणटात की गोंय जें आतां पर्यंत आमकां दिलें आमच्या पुर्वजांनी तें गोंय आमी फुडल्या पिळगेक दिवंक जाय जाल्यार तांकां ह्या गोश्टीचो अवगत आसपाक जाय. ही गोश्ट तांकां खबर आसपाक जाय की सद्य स्थिती कितें आसा ती. आनी उदक जें सगळ्यांकच जाय, हाका ल्हान व्हड आनी हांकां जे प्रत्येक प्राणी मात्र जे जीवन जें आसा जें ह्या पृथ्वी तलाचेर आसा ह्या गोंयचेर आसा तांकां प्रत्येकाक उदक म्हणटा तें जायच. आनी म्हत्वाचो असो हो घटक जावन आसा दॅट इज वॉटर. आत्तां आमी निवेदन दिल्लेंच आसा. हाज्या नंतर आमी गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन जे आसा तांचे कडेन वतले, तांकांय आमी निवेदन दितले. आमकां व्हेरी गूड कोऑपरेशन फ्रॉम द एज्युकेशन डायरेक्टर श्री शैलेंद्र
शैलेश झिंगडे हांच्यांनी आमकां बरें सहकार्य केलें आनी पॉझिटिव्हली तांच्यांनी काही आमकां उलोवन दाखयलें. समाधान जालें आमकां की तांकां विशय हो तसो खबर आसतलो अशें आमी धरता आनी ताका लागूनच ते सिरियसनेस तांच्या लक्षान आयला म्हणून तांच्यांनी आमकां इमिजिएटली सांगलां की एसेंब्ली जाल्या नंतर एक सेशन आमी तांकां लागून दवरतले. एक म्हत्वाचें एक अनाउन्समेंट आजच्या आमी घडयेक आमी करता की 3 ऑगस्ट हो फ्रेंडशीप डे म्हणून मनयतात. तर सगळ्या म्हादय प्रेमी पर्यावरण प्रेमी जे आसात आनी जांकां म्हादय बद्दल आनी उत्सुकता आसा पळोवन घेवपाची जाणून घेवपाची प्रत्यक्षात थंय वचपाचें अशें आमी आयोजन जें आसा तें 3 ऑगस्टाक आमी ट्रॅक टू म्हादय ह्या हाच्या खाली आमी करपाचें आसा प्रोग्रामाच्या अंडर. हो जो ट्रॅक टू म्हादय आसा इट वील बी इन कोलॅबरेशन विथ प्रेरणा फावंडेशन एंड प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा. ही दोनूय संस्था मेळून ट्रॅक टू म्हादय आनी हे जे ट्रॅक आसतलो हो म्हादय जी आमच्या गोंयांत येता 70 भागांत त्या भागांत ही सादारणसो हो ट्रॅक आसतलो. तेन्ना सगळ्या पर्यावरण प्रेमी स्कूल स्टुडंट्स आसतले जांकां म्हादय बद्दल प्रेम आसा म्हादयच्या अस्तित्वा खातीर आमी जे झगडटात गोंयच्या अस्तित्वा खातीर झगडटा अशा सगळ्यांनी ह्या ट्रॅक टू म्हादय ह्या ट्रॅकाक सगळ्यांनी सामील जावचें अशें म्हणून आज आमी सगळ्यां कडेन एक ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी अनाउन्स करता. फुडले अशे कार्यक्रम जे आसात हे आमचे चालूच उरतले. फ्रेंडशीप डे हांवें जेन्ना म्हणलो 3 ऑगस्ट लेट्स हॅव अ फ्रेंडशीप विथ द नेचर. नेचर जो आसा तो आमचो मित्र आसा प्राणी मात्र जे आसा ते आमचे मित्र आसात. तेन्ना आमी तांच्या बद्दलचे मैत्री जी आसा ती प्रत्यक्षात दाखोवया. तेन्ना सगळ्यांनी ह्या ट्रॅक टू म्हादय हाका येवचें आनी म्हादय एक्चुअली कितें आसा ती त्या वेळार आमकां समजुपाक येतली. फ्री ऑफ कॉस्ट भुरग्यांक काय की कॉस्ट दॅट वील बी डेफिनेटली ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी कशें आसता ना दॅट वील बी चार्जेबल. तुमी बरो प्रश्न केलो बट द चार्जीस वील बी नॉमिनल कारण बसीचो खर्च आसतलो मागीर थंय जेवण खाण अशें आसतलें. आमकां थंय गायड जाय पडटले जे त्या वाठारांत रावणारे जे आमकां थंय वाट दाखोवंक शकतले. सो काहीसो खर्च भितर इनवॉल्व आसा ताका लागून जो नो प्रॉफीट नो लॉस ऑफकोर्स ह्या माध्यमांतल्यान आमी तो हो ट्रॅक करपाचे आसा जेणे करून मॅक्झिमम लोकांक म्हादय बद्दलची जाणीव जातली.